हॅलो हांव डिरेक्टर्स आनीक आमगेले पुर्वज पयले वाऱ्या वखद मारताले. जेन्ना एक मनीस वारें वादळ सांपडटालो तेजेर देंवचार येतालो, भुतां येतालीं त्या दोणां हें वखद मान त्या भुताक खाटाले. आज एक तसलेंच भूत सांकवाळेच्या गांवां येयलां आनी आख्खो गोंयचो लोक आमगेले एक्टिविस्ट भाव हें भूत काडूंक सोदताय. पूण तें भुताक काडूंक कोणाच्यांनी जायना, कित्याक आमगेलो वयले कुर्सेचेर बसून आहा तो देवासूण ह्या भुताची पुजा करता. रामा सयत तो आज भितो घालूंक सोदता. एकलो खंय कोण बायलो धमकी दिता आपूण एक पांचाक मान जितो पुतो म्हूण. मोतरी आम पुताय जिते पुलो हांवें केन्नाय चोरलें. आनी अशें म्हूण त्या रामान म्हळें, तूं तेका पुछ पयलो आमगे पळय हें आहा सीएम आहा तेका पुल्ल्या भाशेन जालें ना. तेका पळोवन म्हळें तो आमगेलो पाय, तूं पांचा पुता आनी तेज परस तूं पयलीं सीएमा पळय चोया म्हूण कितू आहा तो तूं. हें म्हूण तेका आज तेमी अरेस्ट केला. तेज पयलें बाय श्री आदागडकर हें थोडेंशें गोंय वोल तें सांबाळूंक तें वावरतालें. तेपकाय धमकी दीन भितो गेलां. आज एक्टिविस्टांचेर तो येता. एक तेंपार हुकुमशाही चलताली पुर्तुगेजाली आनीक सालाजार दे पुर्तुगाल म्हूण एकलो डिक्टेटर आहलो तो असलोच हुकुमशाही चलयतालो. आज म्हाका स्वता लोकशाही मुट्टी काबार जायत येता. हो सावंतवाडी पळय रूल येयला तेदोनसून हुकुमशाही चलता. हांव म्हळें आयज मुखार कितें जायत म्हूण तें. पूण मुगेलो एक रिक्वेस्ट आमगेल्या दोतोर बाबाक, व्हडले वयल्या कुर्सेचेर आहा तेका, तूं मरे त्या भुतानीची इतुकी पुजा करता जाल्यार तेजें एक देवूळ बांद. रामा थंय सोंड दिला, त्या रामा तूं भितो घालूंक सोदता आनीक तेजें देवूळ बांद आनी तेजी पुजा कर. आनी आज तुगे थिंग सांकवाडचें पुलीस स्टेशन आहा तें तुगलेंच. तें मागीर भुतानी पुलीस स्टेशन जालां. रामान म्हणलें सारकें म्हणून, कित्याक तुगेल्या हुकुमाचेर तें चलता. कितेंय कोन्न लोक मातशे जागृत जावाय आनी कोणेय भाशेन हें भुतानी हो प्रोजेक्ट येवपाक दिनाकाय. भुतानी हो प्रोजेक्ट येयलो आख्या गोंयकार पिडे जाले भुतानी जिकेलो. जैती म्हूण जावाय आनीक ह्या भुतानी प्रोजेक्ट स्क्रॅप करे. देव बरें करूं.